Frustrated by the lack of response from Panchayat authorities and Pach members, local residents from Tisks and Vodem have resorted to Gandhigiri against water stagnation. Stating that the water, which is stagnant for months, they allege it's become a breeding ground for mosquitoes and garbage being dumped as well. They have now put up a board asking the government to build a Bhandara there, sarcastically. ऑगस्ट 2025 उदक फ्लो जातालें हांगा ते खंयच्यान झड लागल्या काय त्या नळा पायप फुटला ते आमकां खबर ना. तरी पण आमी तो 4-5 पंचाक ओरडली सांगले तेजे कोणूच लक्ष दिना. त्या शिवाय आमचे शेजारी आसा एकटो तेणे ते स्टाफाक सुद्दां सांगलें की बाबा पायप फुटला म्हणून सांगले. ते म्हणटा ते जायका पायपलायन आमी कितें करूं. तेजे नंतर स्वता आमचो पंच बागवाडाचो तेका सांगलें तेणे सायन्स इन्स्पेक्शन करून ते पळयलें आमकां. तेणे फोन सुद्दां केलो त्या सुपरवायझराक. तो येता म्हणून सांगलो. तो सुपरवायझर कोण तो म्हाकाय खबर ना. तेणे फोन केलो. सो आतां कितें करतले. ही घाण ही जळारां आनी हांगा प्लास्टीक लोक ते उदकां ते उडयतात रोगराई जावपाक शकता. सो म्हाका एक अशें सुचलें एक 4-5 जाणांक आमची शेजारी आनी म्हाजे फुड्या कोण फ्रेंड्स जाल्यार तेका अशें करतले हांव तुमची सपोर्ट आसा हय बिंदास कर म्हणपा. कित्याक पयर जेन्ना नळ नाशिल्लो 2 दीस ते उदक सुकलें आनी तें उदक सुकिल्लें परत पायपां वचना कितें वयल्यान तें उदक तुमी पितात. हय तसो जाल्यार तूं करपाक जाय. तूं कर फुडें कर बरें म्हळ्यार हांव एक एप्रिला म्हळ्यार आमकां बोर्ड लावया आनी कोण कोण येता ते येवनी म्हळ्यार. तरी पूण म्हाका आमच्या पंचान सांगिल्लें लेटर दी. आतां ती भानगड लेटर दी मागीर इन्स्पेक्शना यो त्या शिवाय लोकांक कळोवनी न्ही आमी बाबा हे हांगा घाणेरडें उदक पिता म्हणून. सो आतां हो बोर्ड तुमी कितले दीस म्हळ्यार दवरता. जो पर्यंत जायना तो पर्यंत लायतले हांगा. मागीर कोण प्रशासन कोण येता ते येवनी आनी कितें करतले. बोर्डा व्हडले पयशे पडना. आमी पयशे खर्च करून करप ना. हे एक्चुअली त्या पंचांनी तातूंत लक्ष घालपाक आसलें कित्याक लागून रोगराई जातली म्हणून. आतां बंधाऱ्याचो कित्याक म्हणलें तुमी. बंधारातून वेळापा स्क्रॅप केली हांगा तरी वाना बट तुमकां चान्स पडलो ना. आयज उदक तुमी खंय डायवर्ट करा. Residents also allege that the contaminated water is now mixing with clean drinking water sources, raising serious health concerns. The situation has reportedly worsened over time, with fears that it could lead to the spread of diseases in the locality. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान मिराबागाक येवपी बंधारो खंय तरी स्क्रॅप करता म्हण एश्युरन्स दिले आनी आयच्यान तेजी कामूय सुरवात जाल्या. पूण हो बंधारो जो आसा हो स्क्रॅप जालोच. पूण आनी एक सावड्ड्या जे तिस्क आसा थंय एक बोर्ड मारलेलो आसा. जाय जाल्यार ही सायट जी आसा ही बंधाऱ्या खातीर सारकी आसा. हांगा बंधारो बांदचो. आतां पळयात हें सगळें उदक आहा आनी थंय बोर्ड मारला. हांगचेच कोणी स्थानिकान हो बोर्ड मारला पळोवंक शकतात की हो बंधारो प्रपोज करपाची सायट आसा. ऑगस्टा सावन खंय हें उदक जें दिसता हें हांगा व्हांवत आसा. पूण आजून पर्यंत कोण हांगा कांयच कोणाक कांय पडोवन गेलना. ना पंचायतीक पडोवन गेलना ना कोणाक प्रशासनाक पडोवन गेलना. हें उदक हांगा तशेंच आसा. आतां हें उदक कसलें हें कोणाक खबर ना. हांगा रावलो जाल्यार मुताचो वास तर मारताच आनी सगळें हांगा घाण जाल्लें आसा हें उदक आनी हांगच्यान उदक मुखार म्हळ्यार व्हांवता. आतां हें कसलें उदक तें म्हाकाय बी खबर ना. आतां प्रशासनाक खबर आसूंक शकता. आतां जेन्ना पब्लिकाक कांय उपाय आसना कोण आयकना तेन्ना अशें हे बोर्ड मारून तांकां आपलो विरोध जो आसा हो व्यक्त करपाक पडटा. सो प्रशासनान पंचायतीन हें जें हांगा उदक व्हांवता हें आतां गटराचें उदक काय पायपलायनीचें उदक हें कोणाक खबर ना. खंय तरी हें सारकें करपाचें गरज आसा जेणे लोक अशे बोर्ड लावपाना आनी आपलो राग काडपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.